आता थोड्या वेळा पयलू आम्ही एक न्यूज पळयली ती म्हणजे सारकी धोकादायक आणि जो आमची संस्कृती आसा ही संस्कृती काबार करपाची न्यूज. त्या न्यूजान अशें आसा की हो आमचो आतांचो बीजेपी सरकार जो गोंयची संस्कृताय वाचयतलो म्हणटा, गोंयकारांक वाचयतलो म्हणटा, गोंयकारांक राखतलो म्हणटा, तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केल्लें आसा की द गोवा एक्सायज ड्युटी एक्ट 1964 हितून आमी एक अमेंडमेंट हाडटले म्हणून. आणि ते अमेंडमेंट म्हणजे कशें? अमेंडमेंट म्हटल्यार की ह्या अमेंडमेंट पयलींचे जे अमेंडमेंट पयलींचो जो एक्ट आसा त्या एक्टान अशें आसा की 100 मिटर डिस्टन्साचेर जावं ते स्कूल आसा, जावं आमचे टेम्पल आसा, जावं मॉस्क आसा, जावं चर्च आसा, सो हेच्या सहभोंवतणी जावं एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसा हेच्या सहभोंवतणी 100 मिटर हितून खंयचेच लिकर शॉप जावं लिकर होलसेल हे घालपाक शकना म्हणून. पण आता बीजेपी सरकार जो गुणगान गायता तो सदांच सांगता की संस्कृती वाचोवपाक जाय, आमची भुरग्यांची भलायकी वाचोवपाक जाय, भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय आणि गोंयकारांक वाचोवपाक जाय अशें खुबशे जी तत्वां आसा ही तत्वां हो बीजेपी सरकार सांगता. मात तेंच्यांनी आयज एक घोशणा केल्या तितून ते म्हणटा की आमी एक नवें अमेंडमेंट हाडटा आनी त्या अमेंडमेंटान सांगता की जे ऑलरेडी म्हटल्यार एक्ट आसा तितून आमी एक अमेंडमेंट हाडून 100 मिटर्स बीन काय ना, आमकां काय लागना, आमी सगळ्यांक लायसन्स इश्यू करतले आणि रेव्हेन्यू आसा तो डबल करतले. म्हटल्यार तो जे खंय लायसन्स जाय थंय आमी डबल रेव्हेन्यू करतले, त्यांची जी रेट आसा ती वाडयतले. आता तुम्ही पळयता आसतले इतली वर्सां म्हटल्यार 1964च्यान हो एक्ट आसा आणि आयज तुम्ही पळयता आसतलो 2024 जाली. इतली वर्सां हो एक्ट इम्प्लिमेंट जालो आणि सगळ्यांनी हेजो पालन केलो आणि हेकाच लागून म्हाका दिसता जे आमचे भुरगे आसले, तरणाटे आसले तांकां खंय ना खंय ते रिस्ट्रिक्शन आसले, जावं जे लोक आसले कोण डिलर आसा तांकां रिस्ट्रिक्शन आसले. मात हे जेन्ना अमेंडमेंट हाडटले तेन्ना गोंयकारांक म्हटल्यार जी संस्कृतायेचे हे उलयता हे फुडें आनी उरपाचें ना. कोणीय वयतलो कॉप मारतलो, स्कुलान वचून येतलो. तुम्ही पळयता आसतले आयज सांस्कृतीक आमचे रित्यान जावं धार्मीक रित्यान कितलीशी आमची जी मान्यता आसा तितून आमी खंय ना खंय ते प्रोटेक्ट करपाक लागून हो एक्ट आसलो आणि ह्या एक्टान ते जे आमकां एक्टान सगळे न्याय हो आसलो म्हणटा हेज्या फुडें हो बीजेपी सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना. आणि म्हाका तरी दिसता हे जे कोण हे अमेंडमेंट हाडपाक सोदता, हे रुल्स चेंज करपाक सोदता, हे एक्टा चेंज करपाक सोदता, हे तर किल्ले कॉपाचो मारून येयले आसतले ते आणि त्याच्या नंतर हे एक्ट चेंज करपाक सोदता. आणि आयज खंय ना खंय एक दुखद घटना म्हणू शकता आमी, कित्याक हेजो रिप्पल इफेक्ट हो सामको डेंजरस इफेक्ट हो आमच्या सोसायटीचेर जातलो, गोंयकारांचेर जातलो आणि गोंयची जी फुडली जनरेशन आसा हेजेर जातलो. आयज सीएमान जो एक्सायज मिनिस्टर आसा हेणेन लक्षांत घेवपाक जाय आमच्या तरणाट्यांच्या, आमच्या भुरग्यांची जी फ्युचर आसा हे फ्युचर वाट लावून उपकारना, काबार करपाक उपकारना. आणि ह्या दिशेन आयज वयता अशें आमकां दिसता, कित्याक हो सरकार फक्त डिलरांचो जाल्लो आसा, जावं तो लँड डिलर, जावं तो लिकर डिलर, जावं ते बाकीचे कसले डिलर, ह्या डिलरांचो सरकार जाल्लो आसा. हो गोंयकारांचो सरकार दिसना आणि गोंयकारांची जी संस्कृती राखपाचो सरकार दिसना. तुम्ही उलयता आसतना खूब कितें उलयता, भाशणां खूब जाता, विधानसभेनूय जाता, पण जे तत्वांची ज्ञानां आमकां सांगताले विधानसभेन आयज ती तत्वां गेली तरी खंय ती तत्वां मातूय उरलेली ना. आणि आयज प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आणि हांव डिमांड करता, चीफ मिनिस्टराक डिमांड करता की हे जे आसा हे अमेंडमेंट हाडपाक दिवपाचें ना. समज दिले जाल्यार गोंयची जनता आसा ही गोंयची जनता तुमकां दाखयतली कितें आसा तें. म्हटल्यार प्रत्येक वेळा तुमी आयज गोंयकारांक लायटली घेता. गोंयकारांक म्हटल्यार जी आमची संस्कृती आसा, गोंयची संस्कृती आसा ही तुमी लायटली घेवन उडयल्ली आसा. तुम्ही कसिनो लॉबी वाडयता, तुम्ही लिकर लॉबी वाडयता, तुम्ही सगळी लॉबी वाडयता, लँड ग्रॅबिंग आता चालूच आसा. सो आमचो डिमांड आसा की हे जे तुम्ही आयज डिसिजन घेतला हे रोल बॅक करचो. आणि समज रोल बॅक करना जाल्यार हेजो रिप्पल इफेक्ट हो आमच्या सोसायटीचेर जातलो, आमच्या गोंयकारांचेर जातलो आणि गोंयकार खंय ना खंय एक वायट दिशेन वयतले, लोक वायट दिशेन वयतले आणि हे आमकां खंय ना खंय प्रमोट करपाक जायना. आणि हे खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय, प्रत्येक गोंयकारांक चिंतपाक जाय, कित्याक हे आयज बीजेपी सरकाराक मातूय पडलेले ना, तांकां खंयच्यान पयशे हाडपाचे आनी खंयच्यान काबार करपाचे गोंयकारांक हेच पडलेलें आसा. सो सीएमा कडेन एकूच रिक्वेस्ट आसा ती म्हणजे आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या गोंयकारांची वाट लावपाची न्हू. आयज तुम्ही पळयता आसतलो
सोरो पिवन कितलीशी एक्सिडेंट जाता कितलेशे जाल्ले आसा आनी तुमी आयज अशे लोकेशनाचेर हे चालू करपाक सोदता जी लोकेशनां खंय ना खंय इतली वर्सां जाली आमी ते पावून दवरिल्ले 100 मिटरांचे डिस्टन्साचेर पावून दवरिल्ले मात आयज तुमी ते काडून उडोवंक सोदता सो इतले तुमकां कॉन्फिडन्स येयल्लो आसा आपणाचेर की इतलो तकलेर मध मारलेलो तकली जी हें आसा तुमची आयज मात बसून चलना काय कितें ही आयज परिस्थिती गोंयांत जाल्या आनी प्रत्येक गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की हे आयज कशें गोंयकारांक सोंपोवपाक सोदता ते गोंय म्हणटा ते आमचे सांस्कृतीक एक हब म्हणटाले आमी आयज संस्कृती आनी कल्चरल हब म्हणटाले आयज कांय ते उरलेलें ना हे अशें समज केलें ना फक्त लिकर हब जातलो कसिनो हब जातलो आनी आमची संस्कृती आयज आसा आमची जी एंटायर जो स्टेट आसा ही सोंपतली